भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. गणनेच्या पुस्तकांत 22 ओळ 26-25 सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळो. आनी तुका सांबाळो. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांबाळो. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळो. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांबाळो. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळो. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको. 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 सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव. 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 आनी तुका शांती दिव. आनी तुका शांती दिव. आनी तुका शांती दिव. आनी तुका शांती दिव. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको. आनी तुजी दया करो. आनी तुजी दया आनी करो. तुजी दया करो. आनी तुजी दया आनी करो. तुजी दया करो. आनी तुजी दया करो. मोगाळा बापा मोगाळा बापा आमी तुका अर्घ दिता. आमी तुका अर्घ दिता. आमी तुका स्तुती करता. आमी तुका स्तुती करता. आयचो दीस चलोन वरूंक आयचो दीस चलून व्हरूंक तुजी कृपा आनी तुजो आदार म्हाका जायचे. तुजी कृपा आनी तुजो आदार म्हाका जायचे. बापा तूं मोगाळ आनी दयाळ. बापा तूं मोगाळ आनी दयाळ. बापा तूं काकुळदार. बापा तूं काकुळदार. बापा तूं विस्वासी. बापा तूं विश्वासी. तुज्या भुरग्यांचेर अपरमीत तुजो मोग जावन आसा. तुज्या भुरग्यांचेर अपरमीत तुजो मोग जावन आसा. अर्घ तुका बापा. अर्घ तुका बापा. महिमा तुका बापा. महिमा तुका बापा. वाखाणी तुका बापा. वाखाणी तुका बापा. पदवी तुका बापा. पदवी तुका बापा. मगाच्यानो आज बागेवन जुजेच्या फेस्ताचो दीस जावन आसा. बवरतो दीस जावन आसा. तशेंच आज तुमी मागोवंक जाय म्हज्या जल्माचो दीस जावन आसा. तुमच्या मागण्या द्वारे देवान म्हाका परत्यान नव्यान आवक दिला.
नव्यान भलायकी दिला कित्याक म्हाका हार्ट अटॅक जाल्ल्या वेळार तुमच्या जण एकल्याचे मागणे आनी तो काकूचो तेस त्या आराधनाद्वारी परतून जेजून म्हाका राखून व्हेला. तुमच्या मागण्याद्वारीच आज ह्या स्टेजीर परत हांव उबो आसा. त्या ती काळ जाता तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आसतना आयचे सगळ्या तुमच्या खातीर विशेषता मागता. हर एका दिसा हांव मागून आसा तुमचे कित्याक म्हळ्यार तुमचे मागणे कितल्या लोकांनी म्हणले आसा की ब्रदर कंटिन्यू मिस वचून मागला, कंटिन्यू आमी तेच करून मागला, कंटिन्यू आमी सांगाता मेळोन मागला, कितले उपास करून मागला. तुमचे मागणेस आज म्हाका आदार दिवन आसा. तुमचे मागणेस आज म्हाका बळ दिवन आसा. तुमचे मागणेस आज म्हाका सकत दिवन आसा. देव तुमचेर जण एकल्याचेर आशिर्वादीत करूं. आज तो सर्गीचो बाप आम्हा सर्वांचे तुमचेर वर्ती बेसावा सकत जण एकल्याचे देवो आनी फांको सर्गीची सकत जण एकल्याचे. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज घेवया आमी देवाची उतार किर्तनांत अभिस्वर 1 ओळ 1 जावन सगळे म्हज्या पडला उसारा आनी म्हणा. जो मनीस खोट्याच्या बुद्धी प्रमाणे चलना, जो मनीस खोट्याच्या बुद्धी प्रमाणे चलना, जो मनीस खोट्याच्या बुद्धी प्रमाणे चलना, जो मनीस खोट्याच्या बुद्धी प्रमाणे चलना. हांवें आयकलां फाटल्या 4.5 वर्सां थावन कंटिन्यू देवाचे उतार उसारता जावं फुरो देवाचे तो उसारता आसतना आमकां थोड्या फावटी कित्याक उसारला तक्षण बरें जाता की म्हणलें दुबाव आसता. उसारता आसतना कितल्याय फावटी दैवीक सकत आमी अनुभव करता. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक देवाच्या उतरांत जीव आसा. हर एक देवाच्या उतरांत जीव आसा. हर एक देवाच्या उतरांत जीव आसा. हर एक देवाच्या उतरांत सकत आसा. हर एक देवाच्या उतरांत सकत आसा. हर एक देवाच्या उतरांत सकत आसा. तर म्हज्या मग घेवया आमी ह्या वेळा सकाळच्या वेळा उतार देवाचे सगळे सांगात म्हज्या फाटला म्हणा. जो मनीस खोट्याच्या बुद्धी प्रमाणे चलना, जो मनीस खोट्याच्या बुद्धी प्रमाणे चलना, पातक्यांची वाट धरिना, पातक्यांची वाट धरिना, आणि अधर्म्य सांगाता बसना, अधर्म्य सांगता बसना, आणि अधर्म्य सांगाता बसना, आणि अधर्म्य सांगता बसना. बघा सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता. बघा सर्वेश्वराच्या धर्मशास्त्रात संतोषता. बघा सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता. बघा सर्वेश्वराच्या धर्मशास्त्रात संतोषता. आणि दीस आणि रात आणि दीस आणि रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळटा. ताचे धर्मशास्त्र नियाळता. ताचे धर्मशास्त्र नियाळटा. ताचे धर्मशास्त्र नियाळता. पातक्यांची वाट धरिना, पातक्यांची वाट धरिना, आणि अधर्म्य सांगता बसना. आणि अधर्म्य सांगता बसना. बघा सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता. बघा सर्वेश्वराच्या धर्मशास्त्रात संतोषता. आणि दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळटा. आणि दीस रात ताचे धर्मशास्त्र तो नियाळता. भागी, तो भागी, तो भागी, तो भागी, तो भागी, तो भागी. तो वाळट्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी. तो वाळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा तो बरी. वाळट्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी. तो वाळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा जो बरी. आपल्या काळार फळां दिता, जो आपल्या काळार फळ दिता, जो आपल्या काळार फळ दिता, जो आपल्या काळार फळ दिता, आणि ताची पानां केदीस पावनात, आणि ताची पानां केदीस पावनात, आणि ताची पानां केदीस पावनात, आणि ताची पानां केदीस आणि पावनात, ताची पानां केदीस पावनात. आणि ताची पानां केदीस सोम्या पावनात. जेजू सोम्या जेजू ह्या सकाळच्या वेळार या सकाळच्या वाळट्या वेळार उदका देगेर लायलेल्या रुखा बरी. वाळत्या उदका देगेर लायलेल्या रुखा बरी. म्हजे जिवीत कर सोम्या, म्हजे जीवित कर म्हजे सोम्या. जिवीत कर सोम्या. म्हजे जीवित कर सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू सोम्या जेजू. वाळट्या उदका देगेर लायलेल्या रुखा बरी. वाळत्या उदका देगेर लायलेल्या रुखा बरी. म्हजे जिवीत कर सोम्या. म्हजे जीवित कर कष्ट सोम्या. आयल्या वेळार, कष्ट आयल्या दुख वेळार, आयल्या वेळार, दुख आयल्या वेळार, हिरारा आयल्या वेळार, हिरारा आयल्या अनवरा वेळार, आयल्या वेळार, अनवरा आयल्या वेळार, बेसरा आयल्या वेळार,
बेजार आयल्या सलवणी आयल्या वेळार सोलवणी आयल्या सलवणी आयल्या वेळार सोलवणी आयल्या हांवें कावचे नासतना हांवें कावचे नासतना कष्टाक सांपडा नासतना कष्टाक सांपडा तुझे नदर लावन तुजेर नदर लावन जियोक म्हाका करपाला पळय जीव म्हाका करपाला पळय जेजू नासरतच्या नांवान जेजू नाझरेथच्या जेजू सर्वंतराच्या नांवान जेजू सोडवणाऱ्याच्या जेजू नावानं सम्या सर्वंतराच्या नांवान जेजू सोडवणाऱ्याच्या नावानं आज म्हाका सुटका प्राप्त जावं दे आज म्हाका सुटका प्राप्त हांवें हात जावं दे. घाल्या सर कामाचेर हांवें हात घातल्या सर म्हज्या फुडाराचेर म्हज्या फुडाराचेर म्हज्या जिविताचेर म्हज्या जिविताचेर आज कोणाची किमोथेरपी आसा आज कोणाची किमोथेरपी आसा कोणाचे डायलिसीस आसा कोणाचे डायलिसीस लास्ट स्टेजर आसात लास्ट स्टेजीर आसात मरणाच्या तणीर आसात मरणाच्या तणेर येसू जेजू येसू जेजू तुवें राखून वरीचे तुवें राखून तुवें सांबाळून वरीचे तुवें सांभाळून म्हज्या सुम्या आनी म्हज्या सडवंतरा म्हज्या सुम्या आनी म्हज्या सडवंतरा, जीवदातारा म्हज्या जीवदातारा, म्हज्या रसनारा म्हज्या रसनारा, म्हज्या पोसनारा म्हज्या पोसनारा, आज कोणाचे इंटरव्यू आसा आज कोणाचे इंटरव्यू आसा आज कोणाचे ब्लड टेस्ट आसा आज कोणाचे ब्लड टेस्ट आसा आज कोणी कष्टान वळख जालात आज कोणी कष्टान वळख ताका जाल्यात. निवार सुम्या ताका निवार ताका सुम्या. निवार सुम्या ताका निवार ताका निवार सुम्या ताका निवार पदवी सुम्या. तुका सुम्या जेजू पदवी तुका सुम्या पदवी जेजू. तुका सुम्या जेजू पदवी तुका सुम्या पदवी जेजू. तुका सुम्या जेजू पदवी तुका पदवी तुका सुम्या जेजू पदवी तुका पदवी तुका सुम्या जेजू पदवी तुका पदवी तुका सुम्या जेजू पदवी तुका जेजू सुम्या नासरतच्या नांवान जेजू नाझरेथच्या जेजू नावानं. सर्वंतराच्या नांवान जेजू हो सोडवणाऱ्याच्या देश नावानं. आराम करता असताना हो दीस आराम करता असताना हो देश आराम करता असताना हो दीस आराम करता असताना सर्गीची दैवी सगत म्हाका वेग मारू दे सर्गीची दैवी सकत म्हाका वेग मारू सर्गीची दे. दैवी सगत म्हाका वेग मारू दे सर्गीची दैवी सकत म्हाका वेग देवसराक मारू दे. अधिकार ना देवसरा अधिकार काळोखाची ना. पदवी अधिकार ना काळोखाच्या पदवेक अधिकार वाईट ना. पदवी अधिकार ना वाईट पदवेक अधिकार ना. आळसायच्या सक्तेक अधिकार ना आळसाचे सत्तेक अधिकार ना. सलवणीच्या पदवेक अधिकार ना सोडवण्याच्या पदवेक अधिकार ना. जेजूच्या रक्ताद्वारे म्हाका सुटका लाभून आसा जेजूच्या रक्ताद्वारे म्हाका सर्व लाभून जेजूच्या आसा. कुर्साच्या बळान म्हाका सुटका मेळून आसा जेजूच्या कुर्साच्या बळान म्हाका सुटका मेळून आसा. जेजूच्या कुर्साद्वारे म्हाका सुटका मेळून आसा जेजूच्या कुर्साद्वारे म्हाका सुटका मेळून आसा. पदवी तुका सुम्या जेजू पदवी तुका सुम्या पदवी तुका जेजू. सुम्या जेजू पदवी तुका पदवी तुका सुम्या सुम्या जेजू पदवी तुका पदवी तुका सुम्या जेजू पदवी तुका पदवी तुका सुम्या जेजू पदवी तुका जेजू नासरतच्या नांवान जेजू नाझरेथच्या जेजू नावानं. सर्वंतराच्या नांवान जेजू सोडवणाऱ्याच्या जेजू नावानं. जीवदाताराच्या नांवान जेजू जीवदाताराच्या म्हाका नावानं. बाचावी लाभला म्हाका बाचावी म्हाका लाभल्या. बाचावी लाभला म्हाका बाचावी म्हाका लाभल्या. बाचावी लाभला म्हाका बाचावी लाभल्या. म्हज्या मगाच्या वर्तो दीस सवन सास वर्तो दीस आज सांज जुजेच्या फेस्ताचो दीस सवन आसतना तस बागेवन सांज जुजे आम्हा सर्वां खातीर आज मागतालो एकल्या खातीर मागतालो म्हज्या मगाच्या आज घेवया आमी देवाचे उतार पयल्या मागला एकल्या खातीर मागला खरेच आज एकली दैवीक सकत अनुभव करूंक शकतात या मातये प्रमाणे शिपतांक 22:1-18 पर्यंत एक घडी आमी देवाचे उतार आज वाचया जेसूचे जनन हे परी जाले ताचे माते मरियेक जुजे लागीं करार जाले जुसेले करार जाल्लो पूण तांच्या लग्ना पयले ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली मोरी पवित्र आत्म्यावरी गर्भे समावली तिचो पती जुसे तिचो पती जुसे नीतिवंत मनीस नीतिवंत मनीस जावन आसलो जुसे एक नीतिवंत मनीस जावन आसलो जुसे एक नीतिवंत मनीस जावन आसलो. जुसे एक नीतिवंत मनीस जावन आसलो. जुसे एक नीतिवंत मनीस जावन आसलो. ते साम चॅप्टर 1 वर्स 1 2 3 वाचले कित्याक म्हळ्यार जो कोण आज नीतिवंतपणां जियेता आज परमोन्न देवाच्या सावळेन रावता तो वाळत्या उदका तेगे लायलेल्या एका झाडा बरी एक रुखा बरी जायते बडी रिडींग वाचा उतार वाचता आमी म्हज्या मोगाचेर वाळत्या उदका तेर एक रूख आसलो वयस जाल्यार ताची पानां भावानात आनी यथेश्ट फळ दिता ताची पानां करपनात कित्याक त्या रुखाची पाळां उदका लागीं आसात आज म्हज्या मोगाचेर आमच्या जिविताची पाळां आमचे जिवीत
कित्याक झूज एक नितीवंत जावन आसलो. झुजे नितीवंत जायते बरें आमी आळसायणचे ते आसा. झुजे नितीवंत जावन आसलो. झुजेची जिविताची आत्मीक फळां देवाच्या मोगा लागीं वंदवून आसली. त्या खातीर उतार म्हणटा की किर्तनांत 22:5 वळ 12 वाच्या साम चॅप्टर 5:12 उतार आमकां अशें म्हणटा की नीतिवंत मनशाक सर्वेस्परातूंच आशीर्वाद दिताय. कित्याक पळया नितीवंत जावन आसा झुजेच्या जिवितांत 4 पटी देवा सोदूत स्वप्नांत उलयलो. 4 पटी. कित्याक परतून वाचया आमी साम चॅप्टर 5:12 नीतिवंत मनशाक सर्वेस्परातूंच आशीर्वाद दिताय. एक नीतिवंतपणाची ते वयस जाल्यार थंयच त्या मनशा आशीर्वाद दिताय. फाटल्या दिसांनी घडल्ली एक घडीत हांव तुमच्या म्हाका टेस्टमेंट दवरता. म्हज्या म्हाका न्हू एका तरणाट्यान इस्रायल वचून एप्लाय केलें आनी सगळें जालें. कित्याक की इंटरव्यूच्या वेळार इल्ले समस्या जाले आनी पासपोर्ट दवरलो आनी ह्या तरणाट्याक धाडले मुखार अनेक इंटरव्यू तुवें येवंक जाय म्हणून. हो सगळो तरणाटो देदोस्पोज जालो, कावचेलो, भिरांतीन बुडलो. हांवें कश्टांनी लॉन घालिल्ले पयशे हांवें टेन्शन जालें. आवय भुरगो सदांच आमचे मागणे ह्या मागणे चॅनलान जायते वर्सांतून आयकतात मागणे. आवय रातभर रडली सोम्या कित्याक अशें जालें. लाखांनी पयशे आमी दिला मात्र न्हय की ह्या इंटरव्यून कितेंय सोडून जाल्यार आमी कितें करचें तुवें सामको वाट दाखयची. रडो न्हिदल्या वेळार ती म्हणटा की स्वप्नांत सुमार 3 वरां फांत्यार कोणें तिका उठयलें. एक देवाच्या दुतान तिका उठयल्या बरी. ती म्हणटा की आर्केंजल मायकल म्हज्या लागीं आसलो आनी म्हणालो उठल म्हणाली तूं आतां बस आनी दैवीक काकूचो तेज कर. आज राती फांत्याच्या वेळार दैविकाचो तेज कर. तुवें कांय भिवंच नाका. तुजो पूत पारगांवांत वचून इस्रायल वचून पावतलो. तूं भिया नाका. हांव तुज्या पुता सांगाता वेतालो. म्हज्या मगाची न्हू ही पळय उठली आनी दैविकाचो तेज 3 ते 4 1 घंटो दैविकाचो तेज केलो. तेन्ना पूत बॉम्बे आसलो. इंटरव्यू हांगा येयलो हांगाच आसलो बॉम्बे. पूत सकाळीं उठून मम्मीक फोन करून म्हणालो सुमार 7 वरां मम्मी म्हाका 3 वरां जाग सरी. 3 वरां कोणें म्हाका उठयलें आनी म्हणलें की दैवीक काकूचो तेज कर. आवय शॉक. आवय म्हणाली पुता म्हाकाय सेम 3 वरां उठयले देवाचे दुता आर्केंजल मायकल उठयलो. सर मायकल उठयले आनी म्हणलें की दैविकाचो तेज कर. पळय सपनां सेम. आवयक सेम सपन, पुताक सेम सपन, सेम ड्रीम, सेम वॉइस, सेम एक उतार दैविकाचो तेज कर. आनी 3 दिसांनी भुरग्याची इंटरव्यू आसा. भुरगो कांयच भियोना बिंदास गेलो. सकाळी इंटरव्यू बरें का दिलो पास जालो पासपोर्ट घेवन आयलो. अशें म्हाका आशिल्लो. देव विस्वासी देव आपल्या भक्ताक बिलकुल सोड घालना. हांगा म्हणटा की परतून या साम चॅप्टर 5:12 इकडे वाचया आमी. नीतिवंत मनशाक कित्याक कुटाम नीतिवंतपणान जिवन आसलें कश्टांनी जिवन आसलें. हो भुरगो वाडटा आसतना बापाय सरलो मरण पावलो. हांवें एकलोच पूत म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या कश्टाच्या वेळार ही भयण एक नीतिवंतपणान जिवीत तरणाटो जाला. रे भुरगो सुमार एक 26 वर्साचो भुरगो जाला. एक नीतिवंतपणान जिवन आसलो भुरगो. खंयच्या वायट संवयेक बली जावन आसलो. एक बरें जिवीत जिवन आसलो. परतून वाचया साम चॅप्टर 5:12 नीतिवंत मनशाक अनितीची वाट आमी धरची नाका. अनितपण आमकां देवातन पयस व्हरता. परतून म्हणटा अनितपण आमकां देवातन पयस व्हरता. नीतिवंतपण देवाच्या मोगांत आमकां एक करता. नीतिवंतपणाचो जियेतलो मनीस वळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी. नीतिवंतपणान जियेतलो मनीस वळत्या उदका देगेर लायलेल्या रुखा बरी. अनितपण झगडे कोर्ट केस जावं नाका जाल्ली संवयो नाका जाल्ली वाट्यो आज देवस्थानाच्या भुलवण्या अनितपणान जिवन दुसऱ्यांक वायट करचे, दुसऱ्यांक सतोवचे, दुसऱ्यांक फसोवचे, दुसऱ्यांक नागोवचे, दुसऱ्यांक इन्कार करचे. हे पुरो देवस्थानाच्या अनितपणान जियेल्ले वयस जाल्यार मरुभुमीन रोयलेल्या एक रुखा बरी जाता. जायते पटी आमची जिवीत मरुभुमीत एक रूख आसता. वयस जाल्यार म्हज्या मगर एक रूख लायिल्ले वयस जाल्यार
कितलेय उदक घाल जोर वत आपल्या वयसरा ताची पानां परत करपोंक सुरू जाता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज जुसेची चिबीत पळय. कित्याक जुसे कळले की मोरी गुरुवार आसा म्हणून जुसेंचिंतले गुप्ती हांव तिका सोडटा. ती अन्याय करना, तिचे नांव पाड करिना, कितेंच करना, गुप्ती सोडता. पण मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 19 आम्ही उतार वाचया. आम्ही तिसो पती जुसे नीतिवंत मनीस तरी मोरी एक अपकीर्त हाडूंक ताका मोरी अपकीर्त हाडूचे तिका मोन नातले देखून ताणे तिका गुप्ती सोडची म्हणून गुप्ती सोडचे चिंतले मुखार. पण ताणे अशी आलोचना केली, ताणे अशी आलोचना केली तितलीच ताका स्वप्नांत सर्वेस्पर दूत जुजले उलोवंक लागलो. जुसे दाविदाच्या पुता, जुसे दाविदाच्या पुता, मोरी एक तुझी पतीन म्हूण, मोरी एक तुझी पतीन म्हणून तुझ्या घरा आपोवंक भियानाका इन्कार करिनाका. कित्याक तिचे थंय गर्भ संभवसो पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. पयले जुजे लागीं देवाचो दूत उलयता. म्हणजे मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांत जायते डाउट्स आसात, जायते क्लियरिटी ना जावं आमच्या कुटुंबा मध्ये डाउट जावं गांवाच्या विशयान बायलेच्या विशयान आज मागोवंक जाय. आमी हे दुबावता सुटकाला पळय सुमया आनी म्हजें मन म्हजें काळीज उक्तें कर. जायते फुडें म्हज्या मोगाचे न्हू देवसाच्या प्रेरणा द्वारी देवाची सगत अनुभव करून विसरात हांव त्या दैवी सगत अनुभव करची जाल्यार आज देवा लागीं मागोवंक जाय. सुमया आज धाड तुज्या पवित्र आत्म्या जसे जुसेले स्वप्नांत उलयले देवाच्या दुताक धाड आज म्हज्याय जिवितांत उलय सुमया म्हणून मागोवंक जाय. दुसरे मॅथ्यू चॅप्टर 2 वर्स 13 एकडी वाचया आमी. ते गेल्या उपरांत सर्वेस्पराचो एक दूत जुसे एक स्वप्नांत दिश्टी पडो म्हणा लागलो की उठ बाळकाक आनी ताचे आवयक घे आनी इजिप्ताक वच. कित्याक फाराव हांगा सगळ्या भुरग्या जिविशी मारचेर आसा. उठ घे आनी इजिप्ता वच. ह्या आवयक म्हणलें की तुज्या पुताचे सेकंड टर्म इंटरव्यू आसा, त्यो भिया नाका, उठ आनी मागणें कर एक घंटो पुरो. आनी सगळे हांव म्हणून पुताक म्हणलें की बॉम्बे आसता पुता उठ, कित्याक इंटरव्यूचो दीस तुजो जावन आसा, तुवें मागोवंक जाय. देवाच्या दुतान तांकां कळीत केलें. एकच सांगता दोगांय जाणांक सेम मेसेज देवान आपल्या दुताक धाडून दिली. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे हर एक दीस देवाचो दूत आमच्या सांगता आसा म्हळ्यार देव आमचो मोग करता. तिसरे म्हज्या मोगाचे माथ्या प्रमाणे शिकवता 22:19 आणि 20 मॅथ्यू चॅप्टर 2 वर्स 19 to 20 एकडी वाचया आमी. हेरोद मोरतास सर्वेस्पराचो दूत इजिप्तांत परतून जुसे एक दिश्टी पडलो की उठ बाळकाक आनी ताचे आवयक घे. उठ बाळकाक आनी आवयक घेवन आनी इस्रायलाच्या गांवांक पाटी वच. पळया आमकां आतां मोबायलाचेर जावं फ्रो मेसेज येतात, कॉल येतात, ते जाल्यार कांय ना. देवाचे दुताच कित्याक म्हळ्यार संपूर्ण मोरयेचो विश्वास देवाचेर, जुजाचो विश्वास देवाचेर. खंय वच म्हणली थंय येताली, खंय ये म्हणली थंय येताली. पळय आतां इस्रायलांत बेतलेहमांत सगळे सोमवार तुमी सगळे कितें करा इजिप्टा वचा. इजिप्ट जावं न्ही परतू इजिप्त जावं इस्रायलाक घ्या. पळय देव कितें म्हणटा तशें जुजे आनी मोरी करूंक लागली. कित्याक देवाक ताणी खालती मान घाली. कित्याक जुसे एक नितीवंत जावं मनीस जावन आसलो. जुसे एक नितीवंत मनीस जावन आसता कारणा खातीर हर एकडी देवाचो ताळो, देवाच्या दुताचो ताळो तो आयकतलो. चवथे म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरा उतार आमकां म्हणटा की माथ्या वापर म्हणे शिकवता 22:22-23 एकडी वाचया आमी. पूण हेरोदी उपरांत ताचो पूत आर्खेलाव जुदेयाचो राय जाला म्हण आयकून थंय वचूंक तो भियेलो. आनी एक स्वप्नांत ताका कळीत केल्ल्या प्रमाणे तो गलिलेया प्रांताक गेलो. आनी थंय नजरेत नांवाच्या शहरांत वचून रावलो. नजरेत नांवाच्या शहरांत वस्ती करूलो. त्या खातीर म्हणटा आमी जेजू नासरताच्या नांवान नासरत कायनातले जावफ्रो, नासरत बरोड पडला बरी आसतो जावफ्रो, नासरत ड्रायलँड आसतो जावफ्रो. म्हज्या जेजू त्या सुवातेर म्हज्या परतून जेजू त्या सुवातेर गेल्ल्या वेळा ती सुवात जाली एक आशिर्वादाची आनी बेसावाती. त्या खातीर म्हळ्यार जेजू नासरताच्या नांवान देवसर फरमायता आसतना देवसर फळोवन धांवता. कित्याक त्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवाची सगत
मात्र नासरत गांवस हे बेसावांनी बरोबर जालो ओनली जेजू क्रिस्ताद्वारे. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें हर एक दिसा आमचो गांव, आमचो देश, आमचे जागे जावं फॉर आमचे घरदार ओनली जेजू नासरताच्या नांवान आशिर्वादी जाल्ले जावंक जाय. त्या खातीर आपूण तेंचे सुद्दां व्हिडिओ पळयता आसा. कित्याक म्हळ्यार कशे जेजू क्रिस्ताचे पैण जाले, कशे जुसे स्वप्नां देवाच्या दुताचो ताळो आयकलो. मोगाचें न्हू, ह्या बुधवाराच्या दिसा आमी देवाच्या दुताचो ताळो आयकोंक जाय. आज देवाचो ताळो आमी आयकोंक जाय. सामुएलाक देव म्हणटा 3 फुडें स्वप्नां सामुएल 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 सामुएल. जेजू म्हणटा की पेद्रू तूं म्हजो मोग करता गी, तूं म्हजो मोग कर. 3 फावटी जेजू पेद्रूक उलो मारता. तशेंच म्हज्या मोगाचें हर एकडी दस्सू सोमी दस्सू सर्गीचो बाब आज म्हजें तुजें नांव घेवन आज रेनिटा कितें करता आसा. उठ, तूं भिया नाका. आज म्हणटा की प्रत्येक तरान शेल्डान तूं भिया नाका. हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा. हर एक दीस आमी देवाचो ताळो आयकाचे, देवाचो ताळो आयकाचे. म्हज्या मोगाचें परच्या दिसा सडनली शिकोवन दिता आसतना हांवें म्हळें की सुनीता आज ब्लड रिपोर्ट तूं भिया नाका. कित्याक भियाते आसे? आज ब्लड टेस्ट कित्याक भियाते आसे? 2 फावटी ते ब्लड टेस्ट फेल जाल्ले. म्हाका कळीत ना कोण सुनीता म्हणून. सडनली तेणें मागणें आयकत आसतना ताच्या दोळ्यांत दुकां कळोवंक लागली. त्या दीस ताचें मेडिकल आसलें आनी धैर्यान ते मेडिकलाक गेले आनी सगळें मेडिकल जालें. रिपोर्ट आयलो, सगळो रिपोर्ट ऑल रायट आसलो. आनी 2 फावटी रिपोर्टान कितें पिडा म्हणली, खंयची पिडा दाखोवना जाली. फायनल रिपोर्टूच एक वर्तो जावन गेलो. म्हज्या मोगाचें आज आमच्या जिवितांत तसो सोमी आमकां आपोडे दिवन आसा. जेरेमिया चॅप्टर 1:5 तुज्या आवयच्या गर्भांत तुका रसच्या आदी तुज्या देवाक तुज्या विशयी कळीत आसा आनी त्याच देवान तुज्या नांवान तुका उलो केला. एक घडी आमचे दोळे धांपया, आमचो हात आमच्या काळजार दवरया आनी मागया हवळा सुमेची दैवी सगत अनुभव करचे खातीर प्रामाणिकपणान जिवया आनी म्हणया सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार तुका अर्घ दिता आसतना आयचो दीस सलोक म्हाका आदार दी, बळ दी, कृपा दी. सकतला भंय सगळ्या वायटाचो निवार जेजू सोम्या जेजू आयच्या दिसा प्रामाणिकपणान जियोंक म्हाका आदार दे. आयच्या दिसा प्रामाणिकपणान जियोंक म्हाका कृपा लाभय. सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू नितीवंतपणान जियोंक म्हाका आदार दे. अनितपणाच्या सगळ्या वाटेतावन म्हाका सुटका लाभय, म्हाका सडवड लाभय, म्हाका सुटका लाभय, म्हाका सडवड लाभय. सोम्या जेजू तुज्या रक्तान आज म्हाका नितळ कर. सगळ्या वायटांतल्यान म्हाका निवार. म्हजी काकळत कर, म्हजे दाय दखय, म्हजे दाय दखय. म्हाका आशिर्वादीत कर, म्हाका आशिर्वादीत कर. पदवी तुका सोम्या जेजू, पदवी तुका सोम्या जेजू. मोगाचें तुमच्या जण एकल्याचो दीस आज एक आशिर्वादाचो बेसांवाचो कृपेचो जाल्लो जावं दी. आज म्हज्या जल्मा दिसा तुमच्या जण एकल्याचे मागणेस म्हाका आदार पावूं दी. तुमच्या जण एकल्या खातीर आज हांव मागता. तशेंच आज विशेष मांडावळ दनपारां जण एकल्या भुरग्यां खातीर तरणागड यूट्यूब लायव्ह 2:45 4 o'clock आमी आराधना मागतले. तशेंच आज विशेष मांडावळ सांजेर 7:30 ते 9:30 वरां पर्यंत परतून म्हणटा सांजे 7:30 ते 9:30 वरां पर्यंत आवर लेडी ऑफ एसम्पशन चर्च कांदिवली वेस्ट म्हज्या मोगाचें विशेष एक रिती जावं आसा. प्रत्येक 7:30 ते 9:30 2 घंट्याची एक विशेष आराधना. दोनूय घंटे आराधनांत इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश दोनूय घंटे आराधना. हांव एंटायर टीम त्या सुवातेर आसतले. बोरिवली, कांदिवली, मलाड आनी गोरेगांव, जोगेश्वर सगळे येया. ह्या 2 घंटेची विशेष रितीन
वरती दैवी सकत तुम्ही जाणीकले अनुभव करा. तसेच म्हज्या मोगाच्यानो सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट 2 दिसाचे ओपन आउटरीच ग्राउंडार जावन आसा. परतून म्हणटा सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट 2 दिसाचे ओपन आउटरीच जावन आसा. 21 आनी 22 म्हणा शुक्रार आनी शनिवारा हांगा ताबोर आश्रमाचो डायरेक्टर फादर मॅथ्यू इलेवेंगल त्या सुवातेर आनी हांव आनी एंटायर टीम त्या सुवातेर आसतले. ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश दोन्ही लँग्वेज आसतले. परतून म्हणटा ह्याच शुक्रारा आनी शनिवारा सांजे 6 तावन 9:30 वरां पर्यंत अर्घ वांकणी मिसेचें बलिदान देवाचे उतार तशेंच पिडे संगतीर घरचे खातीर विशेष पवित्र साक्रामेंताचें आराधन सांगा एकामेकाक येया ओपन आउटरीचाक व्हडा संख्या. तशेंच म्हज्या मोगाच्यानो 23 तारखेर म्हळ्यार आयतारा सांजेर 6 तावन 9:30 वरां पर्यंत. परतून म्हणटा आयतारा सांजे 6 तावन 9:30 वरां पर्यंत 23 तारखेर युथा खातीर गॉस्पल बँड आसा केला. परतून म्हणटा युथा खातीर गॉस्पल बँड म्हज्या मोगाच्यानो येया व्हडा संख्या. तरणाट्यांक धडा भुरग्यांक धडा तरणाट्या पयलो जागो सगळे आसतले इंग्लिशांत आसतले. सांगा एकामेका तुमच्या तरणाट्या फी ना रजिस्ट्रेशन फ्री जावन आसा. स्कॅन कोड आसा स्कॅन करा रजिस्ट्रेशन करा रजिस्ट्रेशन फ्री जावन आसा. सांगा एकामेका तरणाट्या सगळ्या उत्तेजन दिया. ह्या गॉस्पल बँड येवं दी. विशेष आराधना एंडाक आसतले त्या आराधनांत तरणाट्या खातीर आमी मागतले. तुमकांय येवंक अवकाश आसा. तुमकांय तुमच्या भुरग्यां बाळाक घेवन येवयात तुमच्या तरणाट्याक घेवन येवयात. काजार जाला जांफ्रो वडिला जांफ्रो तुम्ही उतार प्रायचे तुम्ही येया. तुमकां अवकाश आसा ओपन दवरला आमी जाल्यार तरणाट्यांक इम्पॉर्टंट जावन आसा. तशेंच म्हज्या मोगाच्यानो रोसरी चर्च बिरुंडा रोसरी चर्च बिरुंडा त्या 21 आनी 22 तारखेर 2 दिसाचे ओपन आउटरीच आसतले. फादर जोसेफ सकाळी 9 वरां 5 वरां पर्यंत एंटायर डिवायन मस टीम थंय आसतले. सांगा एकामेका बिरुंडा त्या सुद्दां सगळी येया. हांव आसचो ना एंटायर टीम त्या सुवातेर आसतले. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसावांनी कृपेनी भरून दी. परतच्या टेस्टिमनी तुमी ऐका. मागणे सकाळचे दनपारचे पळयतात दुसऱ्यांक बी ऐका फ्रेंडाक शेअर करा आनी देवाची उतर ती ऐकून दित आनी तांकां बरेंपण सुटकान सोडवण प्राप्त जावं दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या वोवरींत एक सिस्ट आसलें आनी त्या खातीर म्हजें युट्रस क्लीन करूंक एक ऑपरेशन करीचें म्हण डॉक्टरांनी सांगलें. आनी तांणी ऑपरेशन करता आसतना तांकां कळीत जालें की थंयसर कितें अबनॉर्मल आसा म्हणून आनी टेस्ट करूंक जाय म्हणून म्हाका सांगलें. त्या वेळार आमी जायते भियेल्या आनी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवंक घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना उसान भवरतान मागतले. आतां रिपोर्ट आयले सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आसा आनी जे कितें प्रॉब्लम आसा ते सगळे सॉल्व जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. जेरमाया चॅप्टर 31:25 कित्याक तकलेल्यांक हांव नव्या जिवन भरतलो आनी बागोवन गेल्ल्यांक हांव दोदोशी करतलो. एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा हांव सदांच डिवायन मर्सी पंगडांतान येवच्या सकाळीं आनी दनपाराच्या मागण्यांत कळनासतना भाग घेता आनी थंयसर मेळची देवाची उतरां सदांच उसारण मागता. ह्या वरवीं आमच्या कुटुंबांत जायतें बरेपण जालां. तांतल्या 4 उपकारां खातीर देवाक अर्गां दिवंक हांव कशी व्हरता. पयलें म्हजे धुवेचे जॉब परमनंट जालें. म्हज्या पुताक स्कीन एलर्जी आसली ती गूण जाल्या. तशेंच म्हज्या घोवाचें लेग पेन आसलें ताच्या पांयान दूख आसलें ते पांयांची दूख गूण जाला. तशेंच म्हाका एक बरें काम मेळ्ळां. अशें जायते अजाप आमच्या जिवितांत जाल्ल्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 63:24 तांणी उलो मारच्या आदीं हांव जाप दितलो ती उलोवन आसतनाच हांव आयकतलो. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजें काजार जावन 12 वर्सां जाल्यार म्हाका भुरगें नासलें. त्या वेळार हांव जायते निराशे आसलें आनी जायत्या डॉक्टरा लागीं हांवें वखदां केलीं तरी म्हाका भुरगें जावंक ना. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें. सकाळीं दनपारां आनी सांजेर युट्यूबरांच्या मागण्यांत भाग घेवन हांवें कळनासतना जेजू लागीं भवार्थान मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां काजार जावन 12 वर्सां उपरांत एका भुरग्याचें देणें म्हाका फावो जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. एक्सोडस चॅप्टर 23:20 तुमकां वाटेर राखचे खातीर
आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. डेलिन शानू म्हणली एक भयण देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, हांव सबार तेंपात कॅनडा वचूंक ट्राय करतलें आनी सबार पटी हांवें प्रयत्न केलें तरी एका ना एका कारणा खातीर अडखळ्यो येतल्यो आनी म्हाका विजा येनातली. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडा कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांकां म्हजे प्रॉब्लेम सांगून म्हजे खातीर मागा म्हण हांवें विनंती केली आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना उसारून मागतालो. देवान म्हजी मागणी आयकलें आनी आतां हांव सुरक्षीत तरान कॅनडा वचून पावलां आनी सेटल जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. बारूक चॅप्टर 6 वर्स 6. कित्याक म्हजो दूत तुमचे सवय आसा आनी तो तुमचो जीव राखता.